एफिशियन चॅप्टर 1:4 ऐका. एफएस घरांतल्या पत्रांत 1:4 कितें सांगता. ताचे समोर आमी आसल्या, आमी भाग्यवन, ताचे सवे आमी आसल्या आनी भाग्यवन जावन आसल्या आनी कथावीन जावन आसल्या. संसाराचे स्थापने संवसाराक येवच्या पयलेंच क्रिस्त ताणे आमकां क्रिस्त सवे आमी आसल्या. हें सबार जाणांक कळीत ना. आनी हें सत कळीत जाताना तुमी ह्या संवसारी संबंद जायते होगडायला. हें सत कळीत जाता पर्यंत तुमी ह्या संवसारान जायते होगडायला संवसारी संबंध जोडून. पण पयलेच हो संबंध तुका जोडल्यार तुवें संवसारा सवें हेरां सवें तुजो संबंध सारको कसो देव कशी व्हरता तसोच तुजो संबंध तूं दवरूंक शकता. देखून जेजूनच सांगला, आवय सांडटा, बापाय सांडटा, तुजी म्हणली सांडटा तुका. आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 40:9 ऐका 15 आणि 16. आयजाया चॅप्टर 49:15-16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात एक गाय, स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरसो ना. हांव तुका विसरूंसो ना. पळे हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. हांव तुका विसरांसो ना. आवय सांगता भाव भयणीन. 2 दिसां पयलेंत हांवें एक न्यूज पळयलो. ताच्या आवयक पार्श्ववायू आयला, एक कुसूत गेल्या, पॅरलायज जाल्या आनी त्या आवयक पुतान वयर माळी येता सकयल लोटून घालून जिशी मारला. आवय विसरता मात न्ही. आज जायतीं भुरगीं आवयक आनी बापायक विसरल्यांत आनी विसरातात. वडोली भावान बऱ्यांतलो बरो दाखलो दिलो. तो भाव हांगा रेतीरेंत आसलो, वस्ते रेतीरेंत. हाज्या पयलीं म्हाका येवन मेळून गेला. ताजे खातीर आमी उलोय दिल्लो. हर एका म्हयन्याक ताका आमी कुमक दिवनूच आसा. देखून मनशाच्या हातान पडो नाकात म्हणून परत परत देवाचे वता कित्याक तुका म्हाका आमकां सत्राय दिता. जाल्यार आमी मनशाच्या हातान पडोवन आसा. मनशां कडेन आमचो संबंद घट करून आमी जिवन आसा. तो संबंध शाश्वत न्ही भावा भयणी. पयलें तुजो संबंध जोड तुका रचलेल्या रचणार आसवें, तुका जीव दिल्ल्या जीवदातार आसवें, तुका सुटका दिल्ल्या सोडवणदार आसवें, तुका सांगात दितेल्या मजतदार आसवें, जिणे सांगाते आसवें, बापा पुता पवित्र आत्म्या आसवें. उरलो संबंध खंडीत उरचो ना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें, म्हजें म्हणलें कोणी नात त्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडार. म्हजें म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडार. कोणें देवाचो सांगात जोडला संवसारांत हर एकलो सांगात तुवें होगडायल्यार कांयच फरक पडना. दाखल्याक हांव तुमचे मुखार आसा. आनी जेन्ना तूं सरस्प्रासोन तुजो सांगात जोडटाय, कोण पळय हेरांक कोण पळय त्या सरस्प्रासोन सांगात जोडली आसात तांचो सांगात तुका, तुजो सांगात तांकां सदांच आसता. तुवें सरस्प्रा कडेन सांगात जोडलाय आनी तुजे बरी जायत्यांनी त्याच खऱ्यांनी जाता संबंध जोडला, सांगात जोडला जाल्यार तुजो सांगात देवा कडेन मात्र न्ही, कोण देवा सवें जेजू सवें पवित्र आत्म्या सवें एकवटल्यात तांचोय सांगात तुका, तांचे सवें तुका सदांच रावूंक देव फावो करता. आनी हें सत जावन आसा.